मॅडम गुड आफ्टरनून. IRBचो जो इशू चालू आसा तेजेर कितें म्हणटा तुमी? पळय, सरकाराचें आमचें धोरण कितें आसा न्ही, सबका साथ आनी सबका विकास. पूण IRBच्या बाबतीन जर पळोवंक वचत, सबका साथ आनी हमारा अच्छा साथ और दुसरे का सब पाड साथ असले कशें दिसता. म्हणजे IRBचे जे भुरगीं आसा न्ही, आमचे कडेन खुबशे पेपर अशे आसा, त्या भुरग्यां मदीं हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता. एक फर्स्ट टीम जेन्ना गेली न्ही, त्या फर्स्ट टीमी वेळार आमच्या मिनिस्टराची मेवणो आसलेलो तोय गेलो. मिनिस्टराचो मेवणो गेलो आनी त्या मिनिस्टराच्या मेवण्याक 12 वर्सां मर्ज केले आनी मर्ज करून गोवा सरकाराच्या पुलिसाच्या डिपार्टमेंटान ताका मर्ज केले आनी 12 वर्सां ताका हवालदार केलो. सरकाराचो मेवणो म्हणून ताका हवालदार केलो. बरें, ताका 12 वर्सां ताका हवालदार केलो तो केलो. 15 वर्सां ताका ASI केलो आनी आतां परत खंय तेजी PSIची फायल वयता. म्हणजे 17-18 वर्सां भितर हवालदार जाता, ASI जाता आनी PSI बी जाता. एकटे कोण तरी तेंच्या हेतुले पुलिसान न्हू एक कंप्लेंट कोरली, केशव नायक म्हणून. तेणें न्ही तेजेर कंप्लेंट घातली, हवालदार तो. तेणें कंप्लेंट कितें घातली की आपूण इतली फास्ट IRBन कशी प्रमोशन जाता काय म्हणून, इतलें फास्ट प्रमोशन कशें जाता म्हणून. ताका कितें केलें म्हणून खबर ना. हांव ताका कॉन्टेक्ट करूंक सोदतालें पण तो म्हाका मेळूं ना. पण म्हाका तेजी एक कॉपी मेळ्ळी की तेणें कंप्लेंट केल्ली आनी तेणें जायते मुद्दे बरयल्ले आसा की कशा रितीनी कितें कात म्हणून. अरे तुमकां मर्ज करपाचें आसा आसलें बरोबर आहा, तुमचो मेवणो आसलेलो म्हणून तुमी मर्ज केलें. आतां सेकेंड आनी थर्ड IRBचो हें आसता, कित्याक तुमी मर्ज करिना? आतां कित्याक मर्ज करिना? ताका प्रमोशन दिवंक जाय म्हणून. आनी आतां प्रमोशन सुद्दां कशें दिता, तेतुले फर्स्ट हेतुले कोण आसा पळय न्हू, तांकां सेकेंडान PI करता, PSI करता. फर्स्टाचे कोण आसा पळय, फर्स्ट ग्रुपांतले 600 काय कितले तरी घेतलेले, आतां पळय धाडल्या ते तांकां कवर करपाक 1,000 कितें हें आसता, जत्ता. 1,000 कितें जत्ता आसता. ते पयल्या टिमीक 600 कितें चिल्लर घेतले आनी बाकीचो जत्ता त्या हें आसा कमिटीक तांकां घेवपाचें म्हणून आतां पळय धाडल्या ते कंप्लीट करतले. म्हाजें म्हणणें एक आसा, तुमी तुमच्या सबका साथ जर म्हणटा आनी दुसऱ्यांचा पाड जर करता जाल्यार हो तुमी आनी डायलॉग तो सबका साथ सबका विकास झेत मारून भोंवतात आनी असले करून लोकांच्या कुस्ता तुमी तुमचे सगळे बरें करून घेता. हांवें इतलें सुद्दां आयकलां की पयलींचो पळय पयलींच्या टिमीचे 600 जाण पळय कोण आसा त्या टिमींतले लोक काडून आतां हे थर्ड टिमीक आनी फर्स्ट हेका सेकेंड हेका तांकां PI DYSP बी ते घालता. आनी बरें ह्या लोकांचें काम कितें, फक्त बसतात, कोण येयलो भितूर ते बरयतात, कोण गेलो ते बरयता. DYSP सुद्दां फक्त फुकट्याक पगार घेता. अरे तांकां तुमी मर्ज करा आनी पुलीस स्टेशनार बी घाला न्हू, PI BI आसा तांकां पुलीस स्टेशनार बी घाला, मर्ज करा. आनी ते कित्याक करिना? थोड्यांचें म्हणणें अशें आसा की तांकां सुशेगाद रावून जो आवाज काडटा तांकां त्रास करता असल्यांक तुमी करून घेतल्या. तुमची पाळी भाजून घेवपाक, तुमची पोळी भाजून घेवपाक सबका साथ सबका विकास कसले झेत मारता, कसले झेत मारता. अश्यो खुबश्यो गजाली IRBन जाल्या. तुमकां सांगता ते 2006 पयली तेंचे भरती जाल्ली ती. तेज्या उपरांत रोखडेच ताका 12 वर्सां तेजे त्या मेवण्यांकय हवालदाराची प्रमोशन, रोखडेच ताका 15 वर्सां ASI, रोखडेच ताका आतां PSI आनीक थोड्या दिसांनी तो DYSP जातलो. फक्त लोकांक दाखोवपाक लागून ते 2 ST आहा तांकां तेंच्यांनी प्रमोशन दिलें. राष्ट्रवाद कोणें आवाज काडलो म्हणून. दुसरी मीन म्हणून DG आसलेलो खबर आहा, मिना. त्या DGन हे कितें क्या चल रहा है घोटाळा म्हणून पळोवपाक गेले जाल्यार थंय तेन्ना तेणी फायल काडली म्हणून, फायल तेणें काडली सगळी हें करता म्हणून ताका काडला आनी ट्रान्सफर व्हरला. करूंक दिना म्हणजे बाकीच्यांचो विकास करप ना आनी झेत मारप, सबका साथ आनी सबका विकास हे असलेच चल्लां सरकारा भितर. हे डिपार्टमेंटान तुमकां सांगता सगळ्यांचेर अन्याय जाता कसो दिसता. प्रमोशन जर ताका 12 वर्सां जालें तर बाकीचे 2 टिमी आसले सेकेंड आनी थर्ड तांकां कित्याक प्रमोशन जावना अशें तेंचे थोड्यांचें म्हणणें आसा. म्हणणें सगळ्यांचेच आसा. होम मिनिस्ट्री हेजे कडेन आपले दोतोरा कडेन आसा तेजेर कितें पळयता तुमी? अरे तोच तर करता सगळे घोटाळे. तोच तेज्या मेवण्याक लागून सगळे नाटकां करता आनी तेजो मेवणो एक दीस खंय ड्युटीक वचना, तेज्या घरा कडेन बसलेलो आसता. कितें करपाक म्हणून कांय खबर ना. ASI जालो तो आतां आनी आतां तेजी फायल गेल्या खंय PSI जावपाक. मागीर
अरे तुम्ही दुसऱ्यांक लागून जर आसा लोकांकूय तेतून धरून चला न्ही. सेकंड आता मर्ज करता कशें तांकां हें केल्या आनी हांकां दोगांक मर्ज करपाक लागून ते लोक तयार ना, तांकां तशेंच दवरल्या. फर्स्टाक मर्ज केल्या बाकीच्या प्रत्येक स्टेटीन खंय मरे प्रत्येक गोंयाच आमच्या गोंया इंडिया भितर स्टेट आहा न्ही 5 वर्सां हांकां ट्रेनिंग दिली न्ही IRBचे ते लोक खंय आपल्या हितून मर्ज करून घेतात. कित्याक तो डबल खर्च अशें म्हणून खंय मर्ज करून घेता. गोवा सरकारान फक्त ते आपल्या मेवण्यांक लागून तितले मर्ज केले, ताका प्रमोशन दिले. बाकीच्या 2 टिमीचे कितें करता, 2 टिमीचे कितें करता आनी खंयी भानगड जाता फक्त तांकां सेक्युरिटी घालता आनी तांकां हें करता. आनी ते PI DYSP जाल्या पळय तांकां कांय काम ना, ते लोक बसून पगार घेता. लाय मरे तेंच्या कामां, तांकांय बी घाल न्हू. PI BI तुम्ही तांकां तयार केल्या जाल्यार घाला तांकां कित्याक फुकट्याचो पगार दितात. तुम्ही एक स्लोगन म्हणलें सबका साथ सबका विकास आणि तुम्ही ऍड केला ताका सबका घात म्हणून. हय कित्याक म्हणून अशें कित्याक? अरे पण म्हाका सांगा, फर्स्ट टीम जी आसलेली ताका तुमी सबका साथ सबका विकास म्हणटा. हांगा तुका दिसना की सबका घात करता म्हणून. कित्याक जाल्यार तुमी मर्ज करून तुमी ताका प्रमोशन पटपट ताका करून हांगा पर्यंत हाडलो. मागीर बाकीच्यांक 10 वर्सां जालीं तांकां 2 फीत घालते की पुरो करता. बाकीचे कित्याक प्रमोशन तांकां पण अशें पळयत जाल्यार बाकीचे डिपार्टमेंट IRB बाकीचे डिपार्टमेंटान ताकाच लागून ते तुका सांगता न्हू त्या एकट्यान कोणें कंप्लेंट केल्ली केशव नायक म्हणून की अशें कशें इतले फास्ट तेजें प्रमोशन जाता कशें काय म्हणून विचारलेलें. जाता कशें म्हणजे हेच म्हणूनच ताका म्हणटा सगळ्यांचो घात तितलो जाता. विकास कोणाचो जायना, विकास हेंचो जाता, हेंच्या मेवण्यांचो, हेंच्या भावोजींचो, सगळ्यांचो विकास जाता, बाकीच्या कोणाचो विकास जायना. बरोबर.